मोगाच्यानो आता आमी शिंपेंतली मोतयां आयकुया. एका देशांतावन आनी एका देशाक सामान व्हरपी एके स्टिमरीर एक दीस एकटो तारवटी इलो चडच पियेलो. आनी त्या दिसा ते स्टिमरीच्या कॅप्टनान लॉग बुकार त्या तारवट्या विशीं अशें बरयलें. हो आमचो तारवटी आज इलो चडच पियेला. तेन्ना त्या तारवट्यान कॅप्टनाक म्हणलें, सर, जें कितें तुमी बरयलां तें मातशें काडात, कित्याक हाका लागून फाल्यां कंपनी म्हजेर एक्शन घेवंक शकता, म्हजें काम वचूंक शकता, दया करून तें काडात. तेन्ना तो कॅप्टन म्हणटा, ह्या तारवाचेर जें कितें घडटा तें सतच बरोवची पद्दत आसा. हांवें तेंच केलां. जें कितें बरयलां तें बरोवन जालां, तें आतां काडूंक जावचें ना. तारवटी बाबडो निराश जालो आनी वोगोर रावलो. आतां खोल दर्यांत हें तारू पैण करता, प्रवास करता. आनी एक 3-4 दिसां उपरांत लॉगबूक बरोवची जबाबदारी आतां ह्या तारवट्याची. त्या दिसा तो अशें बरयता, आज आमचो कॅप्टन हेर दिसां परस मातसो बरो आसा, चड पियेलो ना. जेन्ना कॅप्टनान हें कितें बरयल्लें वाचलें, तो त्या तारवट्याक आपयता आनी थापण दिवन म्हणटा, हें कितें तुवें बरयलां म्हजे विशीं अशें? जाणाय तूं हाचो परिणाम कितें जातलो तो? तेन्ना तो तारवटी थंडसाणेन म्हणटा, सर, तुमी सांगलेलें ह्या तारवार कितें घडटा तें सतच बरोवची पद्दत ह्या तारवाची, तेंच हांवें केलां. तो तारवटी त्या दिसा इलो चड पियेल्लो ही गजाल खरी जायत, पूण कॅप्टनान इल्लें समजून घेवंक जाय आसलें. तारू दर्यांत प्रवास करता, आपले फामिलीतावन सगळीं पयस आसात आनी तारवाचेर जेवणूय मेळटा आनी पिवंकूय मेळटा. तो तारवटी त्या दिसा इल्लो चड पियेलो जायत. मातशी आडनदर करूंक जाता आसली. ना, ताणें ताची चूक थंय बरयली. पूण जेन्ना ताची चूक तारवट्यान बरयली तें ताका लागलें आनी तो त्या तारवट्याचेर तापलो. कित्याक ताका दिसलें हें सारकें ना. आमच्या जिवितांत आमी हें करता, दुसऱ्या विशीं आमी समजून घेना. वा एक मनीस चूक करता, ती चूक ताणें केली ताच्या फाटलें कारण कितें आसूं येता तें आमी समजून घेना. आतां त्या तारवट्यान इल्लो चड सोरो पियेलो, चूक केली ही खरी, पूण तो कित्याक पियेलो जाय? सदां तो पियेता चड, तर ताका शिक्षा जावंक जाय. एक दीस इल्लो चड घेतलें जायत, कितेंय निराशेन बुडलो जायत, आपले फामिलीचो ताका उडास आयलो जायत, किंवा काम चड पडलें जायत, खंयच्याय कारणाक लागून ताची इल्ली चूक जाली. म्हणटच दुसऱ्यांक समजून घेवप, पुरतें सहज समजून घेवप चड गरजेचें. आमी चडशे अर्देन सहज समजून घेता. एका घडिताचो एकूच भाग आमी समजून घेता, ताची दुसरी कूस आसा, दुसरी बाजू आसा, ती आमी समजून घेना. मनीस पळया, ताका चिंतपाची ताकद देवान दिल्ली आसा. मिशीन एकच प्रकार काम करता, कित्याक ताका तशें प्रोग्राम केल्लें आसता. मिशीन आपूण जावन आपली तकली वापरना. पूण मनीस मिशीन न्हय. मनीस बदलता. आज एक बरो आसचो मनीस फाल्यां मातसो तितलो बरो ना जायत.
वा काल तितलो बरो नासलो मनीस आज बरो जाला जायत मनीस बदलता विविध कारणां लागून ताच्या जिवितांत बदल येता देखून हेरां कडेन आमी पळयतना तांची चूक दाखोवन दितना बाबा ती चूक खरीच चूक जाल्या ती कित्याक जाली कशी जाली हाचेर मातशी इल्ली आमी कितें नदर घालूंक जाय अभ्यास करूंक जाय आनी मागीर ती दाखोवन दिवपाची एक रीत आसता सांगची एक रीत आसता हातांत अधिकार आसा पदवी आसा म्हणून आमी दुसऱ्यांक चेपून दवरचें तांकां सकयल उडोवचें हें कितलें सारकें आनी आमी जर तशें केलें एक दीस आमी केल्लें आमच्याच माथ्यार पडटा न्ही कॅप्टनाक तेंच जालें कॅप्टनान तारवटेची चूक बऱ्या भशेन दाखोवंक जाता आसली बरोवची गरज नासली पूण ताणें ती बरयली कित्याक हांव कॅप्टन म्हाका अधिकार आसा ताणें ती चूक बरयली पूण जेन्ना कॅप्टनान चूक केली तारवट्याक त्या दिसा लॉगबूक बरोवची जबाबदारी दिल्ली ताणें ती बरयली पण अशें जाता म्हणटच आमी सदां हेरां कडेन पळयतना हेरांच्यो चुकी पयल्यो पळोवच्यो न्हय तांचे गूण पयले आमी पळोवया आनी चूक जरी तांची आमच्या नदरेक आयली तर ती चूक कित्याक जाली कशी जाली कितली जाली हाचेर इल्लो अभ्यास करून आनी मागीर गरज पडल्यार ती चूक बरे भशेन दाखोवन दिवपी मनशां जावया देव बरें करूं आनी मोग आसूं इश्टानो 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतली मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात आमचो नंबर 9850658565 9850658565 देव बरें करूं.